बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुबेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज संध्याकाळच्या 14व्या हप्त्याचो बुधवार. आमचो नियाळ वांजलाचेर आमी मुखारून वरया. इंग्लिशांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आनी हांगासर आमी वांजलाचेर नियाळ करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 1 तावन 7 पर्यंत. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिष्यांक लागीं आपयलें आनी देंवसार धांवडावचो आनी सर्व रोग आनी पिडाशिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदूतांची नांवां ही: पयलो सिमोन, जाका पेद्रो म्हूण आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव, फिलिप आनी बार्तोलोमेव, थॉमास आनी सुंकागार मातेव, अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तद्देव, देशभक्त सिमोन आनी जेजूक गतान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातींच्या गावाक व्हरतात त्यो वाटो धरी नाकात आनी समार्यागरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बघा रे, इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यामध्ये वसा, वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पसारीत वसा. देवाचे उतर हे वाक्य तुका क्रिस्ता. भौन निबडिनो, आमी वांजेलांत मातेवाचो वांजेल नियाळते आसाव आनी फाटल्या दिसांनी आमी जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग नियाळ केला. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 तावन 7 म्हणजे 3 अध्याय. आनी ह्या अध्यायानी जेजून देवाचे राज हांगाच आसा म्हळ्यार आमचे मोदेंच आसा म्हणून प्रगट केला. आनी त्या राज्याचे वारेस्तार वा त्या राज्याचे वांटेली आमी कशें जावयेत म्हूण ताणें ताच्या शिष्यांक शिकोवन दिला. आता ताच्या उपरांतल्या अध्यायांनी 8व्या अध्यायातावन 10व्या अध्यायापर्यंत जेजू आपण एक राई कशें लोकां सांगाता भोंवचें आनी राया भाशेन काम करचें आमकां दिसून येता. आनी आतां आयच्या वांजेलांत आमी पळयल्ल्या प्रमाणे, कित्याक आज आमी वाचलो तो 10वो अध्याय, आनी ह्या अध्यायांत आमी पळयता की तो 12 जाणां ताच्या राय कारभाऱ्यांक विंचता. रॉयल ऑफिसर्स म्हणून आमी म्हणयेत, कित्याक ताचें राज्य वाडतें आसा आनी वाडतें आसतना ताका एकल्यानच काम करूंक जायना, त्या देखून ताका आदार जाय. आनी ह्या खातीर तो 12 जाणां ताच्या राय कारभाऱ्यांक विंचता. असलनचे गणित आमकां रायांच्या पयल्या पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. तें कितें करता की म्हळ्यार सलमाव राय ताचें आडाळतें पळोवचे खातीर 12 जाणांक विंचता, 12 जाणां अधिकारींक विंचता आनी सगळ्या इस्रायल भर लोकांक काणवांचे खातीर तो तांकां नेमता. रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 4 वळ 7. आता
हे 12 अपोस्तोल देवाच्या राज्याक कसलें काण वांटले. ते देवाच्या लोकांक जिविताचो उंडो दितले. कशें? पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर, मात्र न्ही ताच्या जिवंत पुत्रा मुखांत. पळया, जेजून ताच्या पब्लीक जिविता वेळार इस्रायेलाच्या सुकून गेल्ल्या लोकांक पाटी हाडचें, सोदून काडचें काम केलें. त्या देखून आजय आपणाच्या शिसांक तो धाडटा आसतना म्हणटा पळया, इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यामध्ये वसा. आनी आनी एक विशय आमी मोतीन दवरचे, जे कितें जेजू हांगासर ताच्या शिसांक करूंक आपयता वा कितें तांणी करीजे म्हूण काम दिता, ते सकट जेजून हाच्या पयलेंच कर्ण जाला. तसलेच कामाक तो ताच्या शिसांक धाडटा. म्हणटना शिसांनी भियेजे म्हूण ना, तांच्या मेस्त्रीन हें काम कर्ण दाखयलां आनी तोय तांचे सांगत आसा. त्या देखून तांणी कांय भियेजे म्हूण ना, फिकीर करीजे म्हूण ना, खावजेजे म्हूण ना, तोय तांचे सांगत आसा. आनी ही ताणें कामां ताच्या शिसां मुखारच कर्ण दाखयल्यांत. आनी आतां ताणें तांकां ताच्या पदवेन भरलां अशें म्हणटना खंडी जावन जेजूक तो बळवंत करता. जेजू तांकां आपणाच्या सक्तेन भरता. वय वय. आतां ताणें ताच्या जिविता उदेंत इस्रायेलाच्या सुकून गेल्ल्या लोकांक सोदून काडलें आनी आतां ताच्या शिसांक तो त्याच कामाक धाडटे आसा. त्या देखून तो म्हणटा क्लियरली, इस्रायेलाच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यामध्ये वसा. म्हणटना समार्यागराच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात, अन्य जातीच्या गावाक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात. म्हणटना थंय वसोंकूच वचनाकात म्हूण न्ही. जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार फर्स्ट प्रायोरिटी कोणाक? इस्रायेलाच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक. तें फर्स्ट तुमी करा. तें सोडून तुमी डिस्ट्रॅक्ट जातात जाल्यार पयलें करचें काम मागीर, मागीर करचें काम पयलें करशात जाल्यार जावचें ना. सो फर्स्ट तुमचें काम सुकून गेल्ल्या इस्रायेलाच्या बोकऱ्यांक तुमी सोदून काडचें. तें जाल्लें उपरांत जाल्यार तुमी दुसरें काम करा. पण आमच्या जिवितांत मोगाळ भोव निबडीनो प्रायोरिटी गरजेच्यो. खंयच्याय कामाक मागीर करचें, आतां करचें, आतां करचें, मागीर करचें न्ही. बगाळ प्रायोरिटी खंयचें फर्स्ट करीजे, खंयचें नेक्स्ट करीजे तें आमच्या जिवितांत कळीत आसूंक जाय. आतां तांचो संदेश बारीच सिंपल आसा. कोलो संदेश? तो म्हणटा, वेताना सर्गींचें राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. दुसरें काही ना. द किंगडम ऑफ हेवन इज एट हँड. देवाचें राज लागीं पावलां तितलें म्हळ्यार पुरो. आनी जे पयनाडते आसतना आनी हें देवाचें राज परगट करीत वेता आसतना तांची लायफस्टायल, तांचें जिवीत कशें आसूंक जाय? जे कितें जेजून 8 बागेन सांगलां पळया तेंच 8 बागेन सांगलें बरीच. 8 बागेन कितें सांगलां? ते दुर्बळे जावन आसतले, त्या देखून ते कितेंच व्हरचे नात. चिरी जावं, बुती जावं, पयशे जावं तांणी व्हरोंक ना. दुबळी जिणी. 8 बागेंत जेजून सांगलां की दुर्बळी देवाक मानवली म्हूण. तांणी शांती स्थापन करचे मनीस जायजे. दे विल बी पीस मेकर्स. आनी खंय घराक ते वेतात तांणी थंयसर शांती परगट करूंक आसा. 8 बागिंदी शांती विशयंत जेजू सांगता की समाधाने खातीर वावुरतले कितले बागी. मात्र न्ही, जेजूच्या शिसांनी प्युअर आसूंक जाय वा खालते आसूंक जाय. इनोसेंट हॅज डाउट्स.
पारव्या भाशेन तांणी खलते आसूंक जाय, बळे आसूंक जाय. आनी 8 बागेन सांगलेल्या प्रमाणे जेजूय म्हणटा तुमकां कश्ट दोगदोनी सोसूंक मेळटले म्हजे खातीर, भियेनाका. आनी आतां जेजू ह्या कश्टांच्या कामाक धाडटा आसतना तो ताचो आदार बसयता. तो ताचो आदार बसयता, ताचे सांगातपण बसयता, तो तांचे सांगात अपॉइंट करता. तरी करून मग भोव न्हू भयणीनो, जेजूचे मिसांव जारयेक हाडटाना, जेजूचे आपोत्सल जावन जियेत आसतना आमकांय असल्या रितीचे लायफस्टायल आसूंक जाय. कसलें? 8 बागेंत आमकां पळोवंक मेळचें तसलें. दुसरो विशय. तिसरी गजाल मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, जेजूचे शिस कितले जाण आसले? 12 जाण आसले. हो विशय हांवें हाच्या पयलीं तुमकां सांगला. आनी हे 12 जण आसात पळया, ते 12 कालेतीचे. म्हळ्यार तांचो स्वभाव, तांचे नडतें, तांचे शिकापो, तांची चिंतापो, तांची बोगणां, तांचे बॅकग्राऊंड, तांची व्याप्त, हे सकड 12 नमुनेचे. म्हळ्यार एकलो आनी एकल्या बरी ना, वेगवेगळे ते. नेगी 1-2 दृश्टांत हांव तुमकां सांगता पळया. जेजूको गतान पराधीन करचो कोण? जुदास इस्कारियोत. पळया ताची बूद कसली पळया. आनी थंयसर आसा मातेव एक सुंकागार, आनी सुंकागारांक जुदेव पब्लीक पातकी म्हूण लेखताले. कित्याक ते आपणाच्या लोकांतावन पयशे घेताले आनी आपणाच्या लोकांच्या वैरींक दिताले. कोणाक? रोमागारांक. रोमागारांनी तांकां सुंकागार टॅक्स कलेक्टर जावन विंचरले, आनी आतां तांणी तांच्याच लोकांतावन टॅक्स कलेक्ट करचे आनी रोमागारांक दिवचे. आनी उपरांत रोमागार येवन हांचे वयर अधिकार चलयतात. मात्र न्ही, हे सुंक वसूल करतना कितले लेखाचे आसा ताच्या की दोड्यान तिड्यान ते फारताले. त्या देखून लोक तांकां कांटाळतालो. सो तसलो हांगा आसा. आनी तुमकां कळीत आसा सिमांव पेद्रो पळया, तो दडबडो. इतल्या नमुनेचे वा विविध कालेतीचे, विविध बॅकग्राऊंडाचे, विविध टेम्परेमेंटाचे मनीस असले जाल्यारय जेजूच्या शिसांनी केदाळे गालटो करून पडले आमकां दिसून येना. 1-2 फावटी पवित्र पुस्तकां सांगला आमचे मदें ओडकोण म्हूण तांणी चर्चा चलयल्ली. पूण ना जाल्यार तांचे मदें असली सकड विविध लक्षणां आसलीं जाल्यार ते एकामेका मोगान शांतीन जियेताले. कशें साध्य जालें? म्हळ्यार जेजू तांचे मोदेगात आसुल्लो. तशेंच मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, आमच्या कुटुंबांनी पळया, आमच्या वाड्यांनी पळया, आमच्या फिरगजांनी पळया, विविध कालेतीची मनशां आसात. विविध बॅकग्राऊंडाची, विविध अनुभवाची, विविध बोगणांची, विविध एटिट्यूडाची, विविध ओरिएंटेशनाची. पूण जर जेजूको आमच्या जिविताचें केंद्र करता जाल्यार वडलावे म्हळें प्रायोरिटायज करचें. म्हळ्यार जेजूको आमच्या वाड्याचो, आमच्या फिरगजेचो, आमच्या कुटुंबाचो आमी केंद्र म्हूण घेतलें जाल्यार ताचे भोंवतणी आमी मोगान शांतीन जियोंक शकता. आमी गालटो करून पडचें केदाळा केदना जेजू आमचे मदें ना. केदना जेजू कोणशाक लोटून आमी आमच्योच खुशी करूंक प्रयत्न करता, तेदना आमी झगडीन पडटा. कित्याक आमचो स्वार्थ आमी पयलें पळयता. चवथें आनी निमाणें मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, उत्पत्ती पुस्तकांत सान जाकोबा विशयन, सान जाकोब न्हय तो, जाकोबा विशयंत पात्रियार्क जाकोबा विशयन सांगला. आनी थंयसर कितें जाता गे म्हळ्यार सगळ्या गांवांनी दुकोळ पडटा. दुकोळ पडल्या वेळार खानान गांवांतय दुकोळ पडटा. आनी जाकोब कितें करता, ताच्या पुतांक 10 जाणां पुतांक इजिप्ताक खाण हाडूंक धाडटा. कित्याक इजिप्तांत जायतें खाण आसलें. जाकोबाक 12 जाणां भुरगीं न्ही, कित्याक तो 10 जाणांक धाडटा?
कित्याक म्हळ्यार एकल्या बेंजामिनाक तो ताचे सांगता दवरता तो निमाणो, आनी एकलो कोणू, आनी एकलो जुजे, ताका ताच्या भावांनी विकल्लो. जुजे खंय आसा? जुजे इजिप्तांत आसा. आनी आतां हे 10 जण भाव कितें करतात? खाण मागून जुजे सरशी वेतात, कित्याक जुजेन खाण ओट्टू केल्लें. ताचे मुखार ते दिंबी घालतात आनी खाण मागतात. तुमकां कळीत आसा, जुजेक एक सोपान पडलें पयलें, आनी त्या सोपणांत हे उरले सकट ताचे मुखार दिंबयेर पडटाले, नमस्कार करताले. एक पेंडी उबी रावल्ली, उरल्यो सकट पेंडयो 11 पेंडयो ताचे मुखार नमस्कार करताले. वैगी उडासागी. आनी हे ताचे 10 जण भाऊ ताचे लागीं आयिल्ल्या वेळार तो कितें करता? ताची वळख तो दाखयना. म्हळ्यार ताच्या भावांनी आपणाची सूख वळखून घेवच्याक तो एक अवकाश कर्ण दिता. आनी हो जुजे आसा पळया पोरण्या तेस्तामेंताचो, आयच्या पयल्या वाचपान ताचे विशयी आमी आयकत आहों, त्या देखून ते वाचप तुमी वाचा. तो जेजूचो एक नमुनो म्हळ्यार एक पॅटर्न, एक फ्री फिगरेशन. कशें पळया, जेजूक कितें केलें? थंयसर 30 नाण्यांक विकलें. वैगी जेजूक विंचून काडलेल्या शिसा विशयी आमी आयकलें. ताका घतान पाराधीन केल्लो इस्कारियो जुदास कितल्या नाण्यांक? 30 नाण्यांक. आनी हांगा पळया, ह्या जुजेकी पाराधीन केलो ताच्याच भावांनी कितल्याक? 20 नाण्यांक. जेजूक 30 नाण्यांक, हाका हांगा 20 नाण्यांक. आनी थंयसर जेजूक कितें जाता गे म्हळ्यार, ताणें जिवन जाल्ल्या उपरांत ताची वळख सांगतना ते शीच पातयेवंक ना. आनी हांगासर रे जुजेन ताची वळख दाखयत आसतना ताचे भाव फस्ट पातयेना. तांकां आज्या बरें हो कसो हांगा पावलो गी म्हणून. पळया कशें जुजेक आनी थंयसर जेजूक एक लागशिल्लो संबंध असो आमी पळयता. तर आयच्या वाचपांत हांव आमकां नियाळा कर्ण संदेश येदळूच स्पश्ट जाल्या. तर आतां आमी आयचें कीर्तन मागोवंक तयार जावया. कीर्तनाचो श्लोक असो आसा, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. देवाचेर विश्वास असलेल्या खंडीत ताची दया मेळटाच. तर आमचो विश्वास गुण करून ताची दया मागून हे कीर्तनात आमी मागया. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाखणा, दासरीयेचे किन्नरेन ताका संगीत करा. ताच्या मानाक एक नवें गीत गया. प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास भरीत ताळ्यान ताका नावाडा. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. राष्ट्रांच्यो आलोचन्यो सर्वेस्पर व्यर्थ करता, परजांच्यो येवजण्यो तो निर्फोळ कर्ण सोडता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सस्नाक बाळटा, ताच्या काळजाची योजना संततेच्या संततेक तगतात. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयभक्त असलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतले निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण
जन्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन चार्ल्स क्रास्ता वसाई मुंबई टावन, सिरिल डिलेमा मीरा रोड मुंबई टावन, मार्शल लोपेज कुमटा कारवार टावन, मेरी अनिल रोड्रिगस बेळगाम टावन, रॉबर्ट डिसोजा सुरतकल मंगळूर टावन, जेनिशा वीसी केंगेरी बेंगळूर टावन, कियाना डिमेल्लो कुवेट टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागताव. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा करमलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.